नांव सांग, गांवाचें नांव सांगा, सांग. सुवर्णा गांवकर, बुद्रुक करमळे. तुमी कितें प्रॉब्लम आहा तुमकां? आमकां लायटीचो प्रॉब्लेम आसा. खांबे आसा पण आमकां लायटी ना. आमकां रातचें भोंवपाक खूब प्रॉब्लम जाता. बारीक भुरगीं आसता, तांकां येवपा वचपाक त्रास जाता. सो वाटेर जनावरां येता, त्रास जाता. आमकां लायटी ना. खांबे आसा पण लायटी ना म्हणटा न्ही, खंयच्यो स्ट्रीट लायटी त्यो? हय. खंयच्या गांवांत, खंयच्या गांवांत? बुद्रुक करमळे, माजीवाडा. मोटीच माझी वाड. कितली घरां आहा थंय? 15 घरां आसा. 15 घरां. तुमी हेज्या पयलीं इलेक्ट्रिसिटी कितें दिल्लें, निवेदन बी कितें दिल्लें, लेटर बी कितें दिल्लें? दिल्लें. आं, हय. मागीर कितें सांगलेलें? करता म्हणून सांगलेलें, म्हटल्यार अजून काय करूं ना तेंच्यानी. अजून करूं ना. तुमचो पंच कोण? पांडुरंग गांवकर. तो येयला आतां? ना, तो तेका आमी कळयल्लें, पूण तेणी अजून हें करूंक ना. अजून काय करूं ना? तेणी पोरू शिमग्या कडेन करता म्हटलेलें, घालता म्हटलें, पण अजून तरी घालूंक ना. वर्स जालें. आतां तुमकां ऑफिसान कितें सांगलां? एस्टिमेट धाडला म्हटलं आनी अजून तो करूंक ना. एस्टिमेट धाडला म्हटलं. एस्टिमेट धाडला म्हणटा. आतां फाटीत कितें जालें खबर, एक डिबेट जाल्लो आपाचो गोंयांत की गोंयाचो हां हां हां. आतां तुमी निवेदन दिलें तांकां? आं, कितें सांगलां तुमकां तेंच्यांनी, ऑफिसान कितें सांगलां? आतां तुमी भितर गेल्लीं पळय, तुमकां कितें सांगलां? करता म्हणून सांगलां. केन्ना करता म्हणून सांगलां? ते कितें सांगू? अजून काय सांगू ना, पूण करता म्हणून सांगलां. आमकां आनी कितें ना, आमकां लायटी फक्त जाय. खांबे आसा न्हू, लायटी घातलेले जालें न्हू. आनी खांबे केन्ना घातलेले? खांबे आतां आमकां लग्न आतां जालें आलें न्हू आमकां. पूण अंदाज अंदाज कितली वर्सां जातली? 35 वर्सां जालीं, अजून पर्यंत खांबे घातले पण लायटी बसोवंक ना. लायटी आसले पण ते उराना न्हू, वयता न्हू, तशेंच उरता अशें ना न्हू. घालूकच ना तेंच्यांनी. ओके, आनी घरान तुमच्या लायट सारकी येता? घरान लायटी ते प्रॉब्लम काय ना. घरान लायटी खांब्यार प्रॉब्लम. लायटी जाय आमकां. खांब्यार लायटी जाय. आमी तुजे येवंक वचूंक भुरग्यांक त्रास जाता. रातचें भोंवता, लायट नासता. काळखान भोंवचें पडटा. काळखान भोंवता. आमच्या वाटेर आमचे कार्यक्रम जाता न्हू, न्यू इयर जाता, दुसरे वाटेर आमचे रातचे. राव राव राव. असो मदीं यो, मदीं यो, मदीं यो. मधू पर्येकर, माझी वाडा. आं, सांग. तर आमचे कार्यक्रम जाता, 6 वर्सां जालीं आमकां हें पळोवन खांब्यार लायट ना. आं, त्या खांब्याचे म्हणून बरें आसा. आमचो रोड आसा थंयसर आमचो आतां ही नरक चतुर्थी, नरकासूर तोय भुरगे साजरे करता. आतां ते नवी न्यू इयर करतले साजरे. म्हणजे हे आमी घरासून बल्ब व्हरून ती रस्त्यार हे करता आमचे भुरगे गरीब. आनी रातचे भुरगे ते तितकेच तांकां, बाकी सगळी अडचण आसा. राम अशें. जवळ जवळ 35 वर्सां जालीं हे जाले लायटीचे. हे पळय, ते लायटी पयलीं खांबे आसले, लायटी आसली, ट्यूब लायटी, ते नंबर त्या खांब्यांचे बरोवन हाडल्या. आं, ते आतां हे खांब्यार एकय लायट ना. एक लायट पेटना सध्या? एक ना. आता तुम्ही तेंच्यांनी खांबे घाल, लायटी घालता म्हणून सांगल्या? घालता म्हणून सांगलें तेंच्यांनी, शिमग्यांक गेले घालता म्हणून सांगलें, अजून पर्यंत का ना. बरें, तर मग ती टोटल आतां 15 आसा आनी 3 ही जावपाची वाटेर आसा, काम चालू आसा, म्हणजे 18 टोटल. 18 टोटल. 15 15 15.